वेलकम माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक येवकार मुगेले यूट्यूब चॅनलाक. म्हाका टायम ना, आतां काम सुटलां तेन्ना रिकॉर्डिंग करूंक पडटा. आनी तुमकां थोडीशी न्यूज मुका मॅसेज आहा थोडीशी. कोण नॉक तेका शिरपडली, कोण हिंग येवपा आहा तेंकां ती हांव मागीर घरा वचून सांगतलो. हिंग बर जायना, बरे भशेन बसून सांगपा पडटा ती. मागीर सगळे कशे आहाय तुमी? बरे आहाय न्हू? तुमकां सगल्यांक देव बरो करूं. मुगेलें चॅनल चोयताय आनी तुमी फूल सपोर्ट कोताय म्हूण. आनीक हांव देवाको सदांच मागोता तुमकां सगल्यांक बरी भलायकी आनी सावूद आनी तुमगेली सगळी फॅमिली बरे भाशेन आसूं संवसारांक भलायकीन. कित्याक भलायक ना जाल्यार कित्याय शिरीपणा, कितलेय पयस जोड ते इदवास अनकनशा उद म्हणटा तेश करून तें ओपारे आहा न्हू ते भाशेन. म्हाका म्हणपा येना पूण हांव तेरसो म्हणटा कित्याक हेल्थ ना जाल्यार पयशे कित्याक शिरपणाय तुगेलें. हेल्थ म्हणटा तें गरजेचें. त्या खातीर हांव तुमकां सगल्यांक बरी भलायकी मागोता आनी तुमगेलो घर संवसार बरे भाशेन जाल्या पुरो. हांव मातसो बेगीन वयता कित्याक बस ती चुकल जाल्यार मागीर आनी लेट जाता. ओके, हॉल ते मागीर उलया. 2 hours later. हॅलो एवरीबॉडी, सगळे कशे आहाय? बरे आहाय न्हू? आतां हांव घर पावलां, उदक बिदक न्हावलां आनी म्हणलें तुमकां उलोवया. हांवें पयलीं एक पाट सांगिल्लें, आतां हांव रिमायंड कोता. ती खबर म्हणजे अदर कोणें आयकिल्लें ना तेंकां, कित्याक कोण हिंग येवपा सोदताय तेंकां हांवें पयलीं विडयो घायलो आहा, पूण ते वचोन हांव सांगता कित्याक ओदान तो विडियो चोयलो नासतलो जाय जाणांनी. हिंग येतो जाल्यार पयलीं सुवातेर बरो मोबायल आसूंक जायो. आनीक दुसरे सुवातेर ईमेल ID तुमी करूंक जाय. ईमेल एड्रेस एक 2 लुगां आसूंक जाय. एक याहू कोंता येता, एक जीमेल. ती एक कराय, ती एक कराय, 2 करून येता हाना. आनी तुमकां मातशें मोबायलाचें मातशें कळोंक जाय कित्याक सगळें म्हणटा तें ईमेलीचेर चलत थिंगा. आनी दुसरे सुवातेर म्हणल्यार कितें पयशे 3,500 ते 4,000 युरो तुमकां आसूंक जाय. आनी एशें फुडें तुमी रूम बीम पयलीं तयार कराय. हिंग रूम मेळनाय. बरो कास्तीक जाता रूम मेळपाक. रूम कोणाय तुमगे हिंग एजंटाक गोंय एजंट बिजंट आसतले ते नाल्यार तुमगे हिंगा वॉट्सॅप ग्रूप आहा तेजेर घालूं जाता. पूण तुमी पयशे बिश पयलीं डिपोजीट दिवचे पडटाय. आनीक रुमा म्हयन्या रेंट दोनी बाराबर दिवचे पडटाय ते. 5.5 जाल्यार सपोज 5.5 दिवप जाल्यार पण तुगे 1,000 हें तेशें करून ते पयलीं दिवचे पडटाय. नाल्यार तुमकां रूम मेळना. चड करून हिंगा अशें करून आहा. हिंग रूम मेळों आगोड जाता आनी कामूय मेळों मातशें आगोड जाता. आनीक सांगपा म्हळ्यार कितें येत जाल्यार सारकें शिंया येना काय तेवढी तुमकां कामूय मेळों त्रास जाता. आनी हें जाता एक एक कडेन ओतुंबरा म्हयन्याक तेशें बिजी आसोता तेवढी घेताय ना न्हू ओतुंबरा म्हयन्याक. आनीक थोडे कडेन तुका सप्टेंबर हेका तुगेलें ऑगस्ट सप्टेंबर तेवढे घेताय वचन कामां तेशें करून आहा. एक एक कंपनी एक एक भाशेन आहा. चड करून जाता तो शिंया म्हणजे बरें हें आसतना हें कित्याक तुमकां बऱ्या पडटलें. आनीक दुसरे सुवातेर म्हळ्यार कितें हांवें सांगिल्लें तुमकां आतां मोबायल आनीक ईमेल ID. मोबायल म्हणटा बरो आसूंक जायो. हिंग येयलो म्हणटरी आनी तूं अशें म्हण कोता येना तें म्हणजे आपल्यागे मोबायल म्हणटा सारको हिंगा गरजेचो सारको बरो आसूंक जाय. बेश्टे तुट्टले असो घेवन येना काय, घेवन येता बरें हाडय. आनीक कित्याक ईमेल ID तुमकां गरज आहा हिंगा. ईमेल ID तूं ईमेल करूंक पडटा, हें करूंक पडटा. हिंगेन मागीर शेणटले कोण नग जाल्यार. कोणें दाखले एक पाट दाखयतलो सगळे पाट तुमगे हेजे मोबायलाचेर ईमेल करपा हें करपा तें करपा तें हें दाखोवपा ना. तें ईमेल ID कितें करून हें करूंक जाय, धाडपा जाय, कितें करून चोवपा जाय मोबायलाचेर तें सगळें मातशें जाण जावपा जाय. तें गरजेचें हिंगा. चल वस्त ईमेलीचेर जाताय. फोन जबर कोनाय तेशें करून फोन करूं वचना ईमेलीचेर सगळें चड. आनीक सांगपा म्हळ्यार कितें हिंगा जुन्याचें ओदां हिंगा कडेन खबर आसतलें ओदां खबर जुन्या 21 तारखेर सगल्यांच्या व्हडलो दीस रात दाखली. दीस व्हडलो म्हळ्यार कितें राती
इकर लागून हिंग उजवाड आहा गोंय उजवाड आहा ते पळय चाक करून आनी मागीर तेजे उपरांत मागीर स्लो दीस ल्हान जाता रात व्हड जाता आं बेगिनूच काळोख जाता मागीर तुगे 2-3-4 म्हयने लागून तुगे सारको उजवाड सारको बरो आसता 10-10:30 लोक भोंवता हिंगा राती 11 लोक भोंवता सारको उजवाड सांग म्हळ्यार कोंता येता आं हिंग तेश कोन्न आहा हिंगा ओद्दा खबर आसतली ओद्दा खबर आसूच ना कोण खबर ना तेंका सांगता ही हिंगा एश कोन्न आहा हिंगा तुगे दीस आनीक रात ते भाशेन चलता आं आनी मागीर तुगेले नोव्हेंबर डिसेंबर म्हळ्यार तुगे रात व्हडली सांजे आसा रोकडो 5 काळोख जाता 5-6 लोक काळोख जाता म्हळ्यार कोता येता आं आनी अशें तुगेले ऑगस्ट जून म्हळ्यार जून जुलय म्हळ्यार लागून तुगेलो दीस व्हडलो राती रात तशें लागून तुगे काळोखूच जायना आं तशें आहा कळ्ळें आनीक आमकां सांगता तुका सगल्यांक चड देव बरें करूं म्हाका तुमी वर सबस्क्रायब बी कोताय फटाफट करीताय हांव जाणा सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हगे चॅनलाक तुमी सपोर्ट कोताय आनी असो मॅसेज तुमकां कितें आहल्यार हांव सांगतलो हेजे मुखार लागून आं थोडे मुगे हेजेर मॅसेंजराचेर बी हें केलां थोडे हांवें हिंगा दुसरें सुवातेर कितें हिंग येयलो बगत तुमच्यांनी हिंगाच रावन एजन्सी तुमच्यांनी हें करून एप्लाय करूंक जायना हिंगोडे एक कडेन गोंय सयत रिक्रूट कोताय तेव्हा बी चोयलां हांवें गोंय सयत काम बी सगळें गोंय सयत हें कोताय आनी मागीर हिंग धाडटाय पुर्चुगेज पासपोर्ट आहलो मनशाक तशें हें कोताय आनी हिंग येयले जाल्यार तुमी पयलें हिंगाच रावन तुमी हिंग एजन्सी तुमच्यान एप्लाय करूंक जायना हिंगाच गोंय रावन गोंय येताय ते एजन्सी तुमच्यान थिंगसर हें करूं जाता हिंग तुगे कितें हिंग तुगेलें टेंपल रिक्रुटमेंट आनीक तुगेलें दुसरे सुवातेर 2-3 आहा हिंगा एजन्सी थिंग तुवें नांव हें करूंक पडटा आनी तेंगेले मोस्टली वेअर हावजांक तेशें कोन्न काम आसा वेअर हावजांक मागीर जेवण पॅक करपाक तेशें कोन्न आहा ते आं हय वेअर हावजां म्हळ्यार लागून बरो कास्तीक आहा ना न्हू ते आतां हांव भिवयना तुमकां म्हळ्यार हांव सांगता म्हणजे ते भाशेन काम ते भाशेन आहा हिंगा बरो शिंकलो मनशां लागून तुका ते डायरेक्ट तुका शिंकलो व्हडलें काम दिनाय थिंग मागीर आनी कितें करूं पडा तें करूं पडा तें शिंकोवप पडा हें कोडा आं हिंग तुगे शिंकलो मनशां लागून बेश्टें काम करूं पडा आनी कितें पागार सगळें एक लेवलाचेर तेका सुबेज तेशें कोन्न ना आतां आमगे कंपनी सपोज आहा येताय न्हू तेंका सगल्यांक एक सुपरवायजर आहा तेंका सेपरेट तूं कितलो शिंकलो जावं मुगे भाशेन काम करता तेका पगार एक तेशें कोन्न आहा आं आनीक हे भाशेन ते भाशेन सिस्टम आहा हिंगा आं आनीक तें हांवें सांगिल्लें तें कितलो शिंकलो आहल्या लागून तुका डायरेक्ट शिंकलो काम मेळना स्टार्टिंगाक तुवें बरें कास्तीक काडूं पडटा बरें हें करूं पडटा हिंगा मागीर तुमगे सकयल सयत मागीर तुका अशें करून कितें शिकोवप पडटा कोर्स करूं पडटा तेंगे हितून हें करूं पडटा आनी मागीर तेजे उपरांत कडेन तुका मेळपाक शकता काम ते भाशेन आं अशें आहा हिंगा कित्याक थिंगा गोंय हिंदी शिकलो हिंग हें तें दिनाय तितू वालोर दिनाय दिनाय म्हणल्यार कितें ते तुगे हिंगा तेंगे हें करूंक पडटा तुगे तेंगे कोर्स करूंक पडटा तेंगे हें करूंक पडटा व्हडलें मास्टर कर हें कर पूण परत तुका हांगको हिंग तुगे तेंगे ट्रेनिंगा वचोंक पडटा तेजे उपरांत तुका मागीर मेळपाक शकता तुगे एक्सपिरियन्स बरें एक्सपिरियन्स बी आहा जाय जाल्यार एक पण नशीबूय आहा नशिबा प्रमाणे तुगे नशीब कशें आहा तुगे लक आहा ते प्रमाणे जावपाक शकता क्लिक जावपाक शकता आं आनी हिंगा रेस्टोरंटाक कोण काम कोताय तें पयलें सांगता रेस्टोरंटाक हिंगा मोस्टली डिसेंबराचें नोव्हेंबर डिसेंबर तें वदां तेंगे रेस्टोरंट बंद आहाय मागीर तेंका ते हें कोताय सुटे धाडटाय हिंग उलटा दुसरी गांवांत तुगेलें नोव्हेंबर डिसेंबर सिजन तेवड तुका बरें गिरायक जाता तेवड हॉटलां जाय जाताय गोंय लागून डिसेंबर तें सिजन हिंग उलटा डिसेंबरा म्हयन्यान तेंगे स्लो जाता हिंग शीं चड पडटा न्हू स्लो जाता बिजनेस हॉटेलां बिटेलां तेशें आहा हांव समजता तुमी समजील म्हूण हांव कितें सांगिल्लें तें आनीक तें हांव सांगता सगळ्यांक चड देव बरें करूं आनीक कोण दिसा चोयताय तेमकां गूड मॉर्निंग दनपार गूड आफ्टरनून आनी इवनिंग चोयताय तांकां गूड इवनिंग राती चोयताय तांकां गूड नायट
मागीर दुसरे व्हिडिओ जे मेळया.